बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भिये नाका, हांव तुजे संगी आसा. इजाया प्रवादीचो बूक आवस्वर 41 वोड 10. Isaiah chapter 41 verse 10. The Lord promises that He is with us. We need not fear. So let us welcome our Lord Jesus in this Holy Eucharist. Let us sing the hymn from our hymnal. दैविक गायना कोंकणी भक्ती गीता. कंतार नंबर A21, A21, पान नंबर 30. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. Jesu Krista, unyar paliponasa. Namo namo sarvandara, sakramentatam karakcha. Namo namo Jesu Krista, unyar paliponasa. Namo namo sarvandara, sakramentatam karakcha. So Dev tu amka melo kraula, Devon lipon tuve vundya cherup ketla, vundya ruparye tu amche sangi rauta, amcha mogan boron tuka समर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपाले पोनस्या. नमो नमो सर्वोंदारा, सक्रामेतांतां काराख्या. सांगो कायल्या तुझे तन बुजवून आशे अंगारावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तू ये, तुझे कृपेचे देण्या भंडार घेऊन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो सोडवणदारा, नमो नमो सोडवणदारा, सक्रामेतांतां काराख्या. सक्रामेतांतां काराख्या. सक्रामेतांतां काराख्या. आमच्या स्वंत उतरांनी थोडो वेळ ताचें आराधन करया, ताका नामान करया, ताका नमस्कार करया, ताका होगडशया, ताका उंच बारया, ताची स्तुती करया, ताचें भजन करया, ताची दैवीक कृपा आमी जोड घेवया. संत भक्तां सांगाता मेळया, आंज बडव्या सांगाता मेळया. आयच्या वर्त्या सांता
San Gonzalo Garcia संगत म्हणून देवा गर्गानी होकला पिया हालेलुया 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 महिमा देवाक अति उन्नती आणि शांती समाधान आणि आशीर्वाद आणि बेसावा देवाक मनवल्ल्या मनशांक ह्या संसारी महिमा देवाक अति उन्नती आणि आशीर्वाद आणि बेसावा ताका मनवल्ल्या मनशांक ह्या संसारी हरसिल्ले जावं सुमियाचे नाव आता आणि सदा सर्वदा आता आणि सदा सर्वदा हरसिल्ले जावं सुमियाचे नाव हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भोव मोगाचेनो आज भारत देशाचो पयलो भाग्यवंत सांत गोन्सालो गार्सिया हाचें स्मरण आमी करता हाचें फेस्त आमी आचरता आमकां एक वर्तो संतोश आमच्या भारत देशांत जल्मल्ल्या पैकी पयलो सांत जावन आसा गोन्सालो गार्सिया ताचे थंय मोगाचेनो म्हाकाय तुका एक सांत जावचें भाग्यवंत जावचें आपोवणें आसा म्हणलें आमी जाणा जावया देखून आमी समयाच्या हजरपणांत आमचो वेळ करचया आनी गावया तें आनी एक भजन तुजे लागीं आयलां येसुमिया महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदां तुजे लागीं आयल्या हांव येसुमिया तुमच्या कांतराच्या बुकांत C3 पेज नंबर 86 नवो कांतराचो बूक तुमच्या घरांत तुमच्या लागीं ना जाल्यार तक्षण आमच्या दैवीक लोरेत्र मंदिराच्या ऑफिसाक फोन करून तुमी सांगा पोस्टार हो बूक तुमकां आमी धाडून दितले दैवीक गायना कोंकणी भक्ती गितां C3 कुरपे सागोरा दर्शन दी समया दर्शन दी म्हणून ह्या गिता मुखांतर भजना मुखांतर समया लागीं आमी परतून मागया ताचें दर्शन आमी घेवया दोशी आमी जावया तुझे लागीं आयल्या येसुमिया तुझे लागीं आयल्या येसुमिया तुझे लागीं आयल्या येसुमिया येसुमिया तुझे लागीं आयल्या येसुमिया महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा तुझे लागीं आयल्या येसुमिया तुझे लागीं आयल्या येसुमिया कुरपे सागोरा दर्शन दी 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 तुझे लागीं आयल्या येसुमिया तुझे लागीं आयल्या येसुमिया राया सर्गीच्या दर्शन दी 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 राया
दर्शन दे राया सर्गीच्या दर्शन दे तुझे लागी आया ये सोम्या तुझे लागी आया ये सोम्या महिमानी स्तुती तुका जाऊ सदा महिमानी स्तुती तुका जाऊ सदा तुझे लागी आया ये सोम्या तुझे लागी आया ये सोम्या तुझे लागी आया ये सोम्या तुझे लागी आया ये सोम्या. मोगाच्यानो सोम्या जेजू लागीं आमी येता आसतना सोमी जेजू म्हजे लागीं तुजे लागीं उलोवन म्हाका तुका तो बुजावण दिता, धैर्य दिता, आमच्या जिवितांत एक नवो बरवसो दिता. इजाया प्रवादीचो बूक 40:1 अवस्वर थंयसर 10वी बोळ सर्वेस्पर देव म्हणटा भिये नाका कित्याक हांव तुजे सांगाता आसा. खबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हज्या सत्तेवंत उजव्या हातान हांव तुका उखल धरता. कितलीं अपुरबायचीं उतरां मोगाच्यान म्हज्या उपरांत तुमी सांगीत. भिये नाका कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. खबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. हांव म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातांत तुका हांव उखल धरता. मोगाच्यानो आमच्या ह्या संवसारी जिणये पयण्यार आमी सबार फावटी भियेता, खावज येता, आपाधैर आमकां बगता न्ही. आमी निराश जाता, देदेस्पर जाता, जिवीतच नाका म्हूण बगता. वी लूज होप इन लायफ. वी डू नॉट इवन वॉन्ट टू लिव्ह. समटायम्स इवन वी वॉन्ट टू एंड आवर लायफ्स. आमचे जिवीतच अखेर करूंक आमी प्रयत्न करता. कालच्या दिसा हांगासर एक आजी आपल्या पुताक, सुनेक आनी दोगा जाणां भुरग्यांक घेवन आयली. येता आसतना म्हाका फोन कर म्हणटा, फादर म्हज्या दोगां आंजांक तुमकां दाखोवंक आसा. आय वॉन्ट टू शो माय 2 एंजल्स. आनी मोगाच्यानो त्या भुरग्यांक पळयतस म्हाका जायतो संतोश जालो. ल्हान 1.5 वर्सांची भुरगीं, मॅथ्यू आनी मार्क आनी मॅथ्यू, जवळीं भुरगीं. हीं भुरगीं भोव आपुरबायेन आमच्या कॉपेलांत धांवतलीं. थंय हांगासर थंयसर असलें पयत पुस्तक कंतराचें बूक तें सगळें वण घालतलीं. आनी थंयसर आमी मागणें करता आसतना तीं आपुरबायेन मागणें करतलीं. हे दोगी चरके भुरगे. हे भुरगे जल्माले थंयसर दोहा कटारां. ताजे आवय बापायक व्हरतो आकांत आसलो तीं भुरगीं जल्मता आसतना. कित्याक ती थंयसर कोरोना करगा वेळार थंयसर आसली. आनी ताका बाळान जावची दीस लागीं पावता आसतना डाक्टरांनी म्हणलें जावन आसा त्या भुरग्यांक सारकें ब्लड सप्लाय आनी कितें खाण जेवण सप्लाय सारकी ना आवयच्या गर्भांत. तीं भुरगीं वाचतात की ना म्हणले सयत वय एका तराचो दुबाव आसा, रिस्क आसा त्या भुरग्यांक, अपाय आसा जिवाक. पूण मोगाच्यानो तीं भियेलीं, खावजेलीं, देवाक उलो मारलो. देवान मोगाच्यानो तांचें मागणें आयकलें. दैवीक लोरेत्र मंदिरांत त्या दिसांनी सदां न्हीत म्हणल्या बरी आमी मागोन आसले. हांव नांव काण आवयचें बापायचें कुटुंबाचें नांव काण हांगासर मागोन आसले. हांव देवाक जावं अर्ग आनी होगलाप दैवीक लोरेत्र मंदिराचे विनवणी देवाच्या सर्गींच्या सिंहासनाक पावली. त्या भुरग्यांक ती बाळान जाली आवय. एमर्जन्सी बाळान जायचें पडलें. भुरग्यांक इंक्युबेटराचेर दवरचें पडलें. 3-4 म्हयने पर्यंत तीं भुरगीं इंक्युबेटराचेर म्हळ्यार आस्पत्रे भितरच. आवयक या बापायक दिसाक 1 या 2 फावटी पळोवंक मात्र पयस जावन दितलीं. परत्यान थंयसर तीं भुरगीं परतून आपायांत आसलीं. एक कोरोना व्हायरसाचें खर्ग कोवीड-19 आनी एक तीं भुरगींच वय वेळा पयल्यान जल्मल्यांत आवयच्या गर्भांतच तांकां सारकें खाण जेवण मेळना. आनी आतां तीं भुरगीं आपायांत परतून सबार फावटी आपायांक सबडलीं, मरता म्हणलींच बरी जाली. हें आवय बापूय भियेलीं. मोगाच्या भियेत आसतना दैवीक लोरेत्र मंदिरांत आयिल्लो तो संदेश तांकां मेळ्ळो. तो संदेश जाकारिया प्रवादच्या बुकांत 2ऱ्या वस्वरांत 9व्या बोडीर जाकारिया चॅप्टर 2:9 ह्या उतरां मुखांत मोगाच्यानो देव तांकां बुजयता, धैर्य दिता आनी बळ दिता. हांवच जातलो म्हज्या भुरग्यांच्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. हांवच जातलो म्हज्या भुरग्यांच्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर. मोगाच्यानो उज्याचो पागोर जर तर एक उज्याचो पागोर आसा आमच्या भोंवतणी, तो उजो उतरून कोणाकी लागीं येवंक जायना. पिड्या शेड्याची बॅक्टेरिया व्हायरस ह्या पिडेची लक्षणां हे आमचो दुस्मान आमच्या लागीं येवंक आमकां शकना. कोण आमकां कितेंच वायट करूंक शकना.
देव आमच्या भोंवतणी तसो भावळे अशे तो विस्तारायता आनी आमकां आरावन धरता की कोणूच आमकां कांयच वायट करूंक शकना. आनी ताजे मदेगात म्हणजे देवाच्या हाजरपणांत आमी देवाची महिमा जावन ह्या संवसारांत जियेतल्या. देव असली एक विशेष बसवणी करता. देखून ती देवाचेर पाती आनी विस्वास आवय आनी बापूय आनी त्या भुरग्यांची व्हडली माय गांवांत ह्या कुटुंबाची परतून परतून दैवी किलोरेतन मंदिराक येतात. ह्या फोनार आमकां सांगतात. आमी सांगाता मेळोन मागता आसतना मोगाचें न्हू तें मागणें देवान आयकलें. ती भुरगीं चौकास बरी जालीं. 4 म्हयन्या भितर तीं घरा आयलीं आनी ती भुरगीं वाडटा आसतना परतून तांचे थंय जायती अस्कत काय आसली देखून परतून पिडेन पडलीं. पूण मोगाचें न्हू देवान त्या भुरग्यांक ल्हान व्हड केलें. आज ते भुरगे 1.5 वर्साचे जाल्यार भोव आपुरबायेन धांवतात करतात. तांच्या हाडांक तांच्या गांठींक बरें बळ आसा. मदीन बरो उजवाड आसा. बरें करून पळोवंक शकतात आयकोंक शकतात आनी बरें जिरवणी तांकां आसा. देवाक जावं अर्गान होगलाप. मोगाचें न्हू देव आमचो मोग करता देखून तो म्हणटा हांव तुमच्या भोंवतणी जातलो एक उज्याचो फागोर. तो म्हाका तुका बसयता. किर्तनाच्या बुकान 9 आनी 1 वसरांत थंयसर 4थ्या वळीर Psalm 91 verse 4 आपल्या पाकांनी सर्वेस्पोर देव तुका धामतलो. ताच्या पाकाट्या बंदा तुका आसरो मेळटलो. डाल आनी कवच ताजे विस्वासीपण. डाल जर तर कोणी तालवारीन मारूंक आयल्यार डाल म्हणली एक अशें एका बुका बरी आमच्या मुखार आमी धरयेत. ताका धरूंक एक हाताळो आसता. ते धरल्यार आमच्या मुखार धरून ती तालवार या तो भालो या ते गन्नाचो तो गुळो आमकां लागन अशें आमी आडवयेत. देवूच जाता आमचें डाल आनी आमचें कवच. एक आवय आनी बापूय दुखां गळोवन हांगासर आयिल्लीं सांगूंक एका काराचेर 4 जाण चेरके भुरगे आसले. रातीक ते व्हडा वेगान कार चलयतात. जावंक पुरो खंयच्याय पार्टेक गेल्ले आनी येता आसतना रावलेल्या एका लॉरीयेक तांचे कार आपटाता. आनी त्या वेळार त्या कारार आसले सगळे जखम जातात. आनी हांचो भुरगोय जायतो घायोवन आस्पत्रेंत आसलो. केदो व्हडलो आकांत आवयक आनी बापायक. आनी त्या वेळार आवय त्या एक्सिडेंटा विशयांत विवरशितना तें कार त्या लॉरयेक आपटतना म्हज्या पुताकच ती लॉरी आपटली. फादर म्हाका देवान वय आंजबडी पाकाटे दिल्ले जाल्यार हांव वचोन म्हज्या भुरग्याच्या भोंवतणी आरावन धरती आसली. म्हज्या पुताक अशें हारयतली की म्हाका ती लॉरी लागून दी. म्हाका ते काराचे सगळे ग्लास आनी ते लोंकड लागून म्हजी हाडां पेटो जाल्यार व्हडली. म्हज्या पुताक हांव राखती आसली. सुस्कान म्हाका ती रडटा. पूण म्हाका न्हू देवान तिका बसयलें. हांवूच जावन आसा तुज्या पुता भोंवतणी त्या एका सुकण्याच्या पाकाट्या बरी ढाल आनी कवच म्हजें विस्वासीपण. आनी ती भयण पातयली. तेंच उतर देवाचें तिका बुजवण दिता. आनी सोकास आस्पत्रेंत आसलो तिचो पूत बरो जावन मोगाचें न्हू आज घरा आयला. देवाक जावं अर्गान होगला. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाचें न्हू देवूच जाता आमचें ढाल आनी कवच. कालच्या दिसा हांव एका फिरगेचे एक मिसाक गेल्लो. थंयसर एकाच बरा एक पती आनी पती एक घोव आनी बायल म्हज्या लागीं येवन म्हणाली फादर आमची वळख जाली की. हांवें म्हळें म्हाका वळख जावना. तितल्यार ती म्हणटात फादर थोड्या वर्सां पयलें आमी दैवी कलोरेतीर मंदिराक रेतीरेक आयल्या. आमच्या काजारी जिवितांत व्हड वारें वादळ उठलेलें. आमकां शांती समाधानांतली आर्थीक अडचणी आसली समस्या आसले आनी त्याच वेळार ल्हान नेणटी भुरगीं आसलीं. आनी थंयसर रेतेर करता आसतना तुमी करूंक सांगली. आमकां जायते वावर आसलो जायतें काम आसलें सगळें सोडून रेतेर गेली आनी त्या रेतेर वेळार तुमी बसयले. देव म्हणटा सर गुप्त करून हांव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. मालाकीचो बूक 3 वसवर 10 बोळ. मालाकी चॅप्टर 3 verse 10 सर गुप्त करून तुमचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तुमी तुमच्या जिवितांत अभिवृद्धी जोडटल्यार. होय तें देवाचें उतर आमच्या निरासपणांत ती आमकां धैर्य दिता आमकां बळ दिता आनी धैर्यान आमी फाटीं गेल्या आनी सवकास आमच्या जिवितांत देवान व्हरती अजापा विजमितां गेली. आनी ती भयण म्हणटा आतां हांव दोहा कटारांत आसा हांव बऱ्या कामार आसा. आनी गांवांत ती आमी बरें घर केलां जागो केला आनी आमकां बरी कृशी आसा. जिवितांत देवान कांयच उणें करूं ना. त्या देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप. हांव बेगीनच येवन दैवी कलोरेतीर मंदिरांत परतून रेतेर करून देवाक अर्गां आनी होगलाप दितली. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तूं भियेताय गी कवज येताय गी. आज नियाळ करया. आमी जर तर भियेल्यार कवजिल्यार मोगाचें न्हू 7 थरान आमच्या जिवितांत वायट प्रभाव पडटा. पयलो प्रभाव जर तर आमी भियेल्या आमचे थंय दबाव येता. स्ट्रेस आनी एंग्जायटीज येता. आमी भियेता आमी खमता
आमचे हात पाय कांपोवंक लागतात, आमी घामेवंक लागता, आमकां दोळ्यांक सारकें दिसनातल्या बरी जाता, कान आयकनातल्या बरी जाता, आमचे काळीज धडधडटा. दुसरें, जर तर आमी भियेल्या आर मारिल्ल्या बरी जाता, धांवोंक पळयल्यार धांवोंक जायना, काम करूंक केल्यार काम करूंक जायना, कुडीचे विस्वे सारक्या तरान वावुरतात. तिसरें, आमची बरी भलायकी बिगडटा, जायती पिडा येता, जिरवण सारकी जायना, एसिडिटी, गॅस्ट्रायटीस, पायल्स येता, आमकां युरिनरी इन्फेक्शन जाता, फायब्रॉइड्स जातात, PCOD जातात. हे सगळे पिडा भियेल्या वरी येतात म्हणून न्ही, आसल्यार ते चड जातात, या नातल्यारी ताका कारण जातात. चवथें जावन आसा, आमी हेरां थावन पयस सरता, कित्याक भिरांत गांवची न्ही आमकां हेरां सांगात बरसोवंक सोडिना. वी वॉन्ट टू आयसोलेट आवर सेल्स, वी वॉन्ट टू लिव लोनली. पांचवें जावन आसा, आमी खंयचे एक निर्धार घेतना धैर्यान घेवंक शकना. सो वी आर नॉट एबल टू टेक रिस्क. कसलेच रिस्क घेना जाल्यार आमकां आशिर्वादां बेसावां कशी मेळची. आनी सवय जावन आसा, आमचे संबंध बिगडटात. आमी केदाळे भिव करून जाल्यार कोणूच आमकां पसंद करना, कित्याक आमी नकारात्मक रितीन उलयता, सकारात्मक रितीन उलोवच्या बदलाक भियेल्ले मनीस केदाळे दे स्पीक नेगेटिविटी, देखून लोक सगळो आमचे तान पयस सरता. आनी सातवें जावन आसा, आमच्या जिवितांत कसलीच अभिवृद्धी जायना. परिक्षेन बरें मार्क्स काडून मुखार वचूंक जायना, बिझनेस बरें करूंक जायना, काजारी जिवीत बरें जायना, कुटुंबा जिवीत बरें जायना, जिवितांत अभिवृद्धी मेळना. देखून म्हाका न्हू आज समयान दिवची उतरां तुज्या काळजांत आमी जगोवन दवरया. भिरांत खाऊ जेणी देंवसरांतावन सैतानांतावन येवची ती आमचे तान भायर गेल्या. इसाया प्रवादीचो बूक 13 आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 13. भिये नाका, हांव तुका आधार दितलो. लुकास एवांजेल 12 वर्स 30 लूक चॅप्टर 12 वर्स 32. म्हज्या ल्हानशा हिंडा तुका सर्गींचे राज्य दिवचें, म्हज्या बापाची खुशी जावन आसा. तर म्हाका रब्ब पयस सकाळी ताचेर आमी दीस केल्या. ताणें दिवचें आमकां धैर्याची उतरां आमच्या काळजांत जगोवन दवरया. भिये नाका, हांव तुज्या संगी आसतलो, मजत घटाई दितलो. तुमच्या कांताराच्या बुकान E59 पेज नंबर 142 142. हांव संगी आसतलो, मजत घटाय दितलो. बळवोन म्हज्या उजव्या हातांत हांव तुका सांबाळतलो. भिये नाका, हांव संगी आसतलो, मजत घटाय दितलो. बळवोन म्हज्या उजव्या हातांत हांव तुका सांबाळतलो. विसरत गाये गावय आपल्या पानो जीवच्या तानुल्या. आवयक तरी विसर पड, हांव तुका विसरसना. विसरत गाये गावय आपल्या पानो जीवच्या तानुल्या. आवयक तरी विसर पडा, हांव तुका विसरसना. आवयच्या गर्भांत जसं तुका आकारला तर कित्याक भियेताय. समी तुज्या सांगात आसा, आवयच्या गर्भांत हांव सासणाच्या सासणाक कुसव्यांत आसता तुका आकारलो, मोजोस करून विसलो. हाता ताळवेर लिखून तुजें नांव सावळेंतली पयलो. कुसव्यांत आसता तुका आकारलो, मोजोस करून घेतलो. हाता ताळवेर लिखून तुजें नांव सावळेंतली पयलो. विसरत गाये गावय आपल्या पानो जीवच्या तानुल्या. आवयक तरी विसर पड, हांव तुका विसरसना. विसरत गाये गावय
म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, देव तुका केदेन सुवेज संवसाना कित्याक तूं देवा सोस. देखून आज तुजी सर भिरांत गावजणी बोपय सकाळी तुज्या पांयां तळा समर्पण दी, धैर्यान आनी भवार्थान जे विविध त्या सांगा खातीर आमी सांगाता मेळोन मागया. आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसा तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. तशेंच काजराचो दीस वार्षिक दीस आचरसितल्यांक हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी. 25th बर्थडे लविना आरान्ना साकिनाका. 25th बर्थडे सिल्वर बर्थडे लविना आरान्ना साकिनाका मुंबई. रिचर्ड फुटाडो कुलशेखर काजाराचो वार्षिक दिवस आचरसिता तुमकां अभिनंदन पाठयता. देवा गर्ग आनी हुकलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापा विजमिता आनी विस्नार कृपा दैवी कलोरिते मंदिराच्या आराधनांनी मिसाच्या बलिदाना वरवीं आनी रेतेर वरवीं तांकां लाभला. हेलेन कॅस्टेलिनो मूड बेळ्ळे बरें काम मेळ्ळां देखून रॉयस्टन आनी ब्रायन डिसोजा मुखामार. भाग्यवंत कुटुंबाच्या मानाक नवीन आनी कॅरोलिन क्रास्टा सुळ्या. आल्बर्ट जॉयस आनी एड्रिना मँगलोरू. जॉयस टेलिस मुंबई. एल्ड्रिना साकिनाका सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, प्रमोशन लाभलेल्या पासत, सैरीक जावन काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, फ्लॅट नावार जाल्ल्या पासत, होगडायिल्ले पयशे फाटीं मेळ्ळेल्या पासत, परगांव वचोंक विजा वेळार जाल्ल्या पासत आनी परगांव तसलो भुरगो थंयसर परिक्षेंत पास जावन बऱ्या तरान फाटीं आयलेल्या पासत. घरांत मरण जाल्ले मरणाची रीत आनी सगळी बरी जाली. कुटुंबांत माया मोगांनी एकवट देवान फोव करून त्या मरणाच्या दुखा वेळार देवान बुजयल्ल्या पासत. भुरगें आस्पत्रेंत आसले ते बऱ्या तरान घरा आयिल्ल्या पासत. ह्या सर वर्त्या अजा पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. आतां आमी विविध त्या सांव पासत आमी मागया. सर कुटुंबाच्या त्या सांव पासत गोबायला मध्ये माया मोग आनी कुटुंबाच्या सान्यामध्ये माया मोग येवच्या पासत. वसंत विन्सेंट फर्नांडीस बँगलोर बरी भलायकी लाभच्या पासत. फिलोमिना वेगस बेंदुरवेल कुटुंबांत असलो मनस्ताप पयस वेच्या खातीर मागो उलो दिला. जाग्याच्या समाशी इत्यार्थ जावं कुटुंबाच्या सान्यामध्ये जागो बरो करून वेळार तो वांटे करून कुटुंबाच्या सान्यांक अन्याय जायना अशें पळयचें म्हणलें. तसली बरी बूद या जाणवाय या दैवीक उजवाड कुटुंबाच्या सर सन्यांक मेळाशें सगळ्यांनी सिग्नेचर घालून जागो वांट करच्या खातीर, जाग्याच्या समाशी इत्यार जावच्या खातीर, जाग्याचे दाखले जावच्या खातीर, पुतांनी बरें करून शिकच्या पासत, दुवेक एक बरी सैरीक जावच्या पासत, आड वाटेन गेल्ल्या भुरग्यांनी परतून सारक्या वाटेन येवच्या खातीर, घरांत मागणे रजार चलच्या खातीर, गोवान सोरो सोडून बरी जिणी जियोवच्या पासत, जुगारी खेळच्या भुरग्याची वायट संवय आनी तशेंच कोंब्या काटाक वेता, तशेंच रेड्यांची धांव ते कंबळा कोण आतां कंबळा आसा ताका वचून तरणाटो भुरगो आपलें जिवीत विबाडटा. ताका मोतीक उजवाड मेळच्या खातीर आमी सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगाड्यांच्या आत्म्याच्या साल्वासांव पासून मागया. देवादीन रामिया फेर्नांडीस गुरपुरू, कॉसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बाजपे, विदा लोबो मुलुंडू, बेनी डिकोस्टा अशोकनगर, पीटर डिसोसा उद्यावर, 3rd डेथ एनिवर्सरी लोविस वेगस बोरिविली वेस्ट मुंबई. कुटुंबां सरलेल्या सर मालगाड्यांचो उडास करता. जोकी डिसोसा तोकूर कुटुंबां सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता. आयरीन डिकोस्टा उजरे, देवादीन मेल्विन डिसोजा आत्तूर गरजेवंत आत्म्याचो उडास करता. सिस्टर लिसी, देवादीन मेरी स्टेला आनी फिलोमिना डिसोजा नेरोलू, जेकब आनी ॲलिस डिसोजा मरिया आश्रम तालापाडी. कुटुंबां सरलेल्या मालगाड्यांचो विशय जावन सोजा गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता. फ्रॉस्टर डिसोजा, देवादीन क्रिस्तीन क्रास्तो मँगलोरू, देवादीन ॲग्नेस रोड्रिगस मँगलोरू, देवादीन जेकब आनी ॲलिस डिसोजा मरिया आश्रम तालिपाडी. जेराल्ड गोम्स उडपी, इग्नेशियस नोरोना आनी एलिझाबेथ नोरोना मिरा रोड. कुटुंबां सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता. फिलीप आनी दोलोरीन उडपी. ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या. निरंतर प्रकाशाचेर फांगो दी समाधानेंत विशय ते विशय घेवन दीत. आमेन. मोगाचें नांव दिमी घालया. मळप कसलोन फासलोन पडून भूंय कांपोन सोंपोन दी. विश्वासी म्हजो मोक्त बाळसो सोमसोनाके दी. मळप कसलोन फासलोन पडून दी
भुई कांपोन सोंपोदी विश्वासी मोजो मोक्त बाळसो समसोना मोगाचनो उडासोरा येवच्या हप्त्यान 15 तारखेतान 18 तारखे पर्यंत इंग्लिशान विशेष रेतर आसा हप्त्याच्या अकरे दवरल्या वी हॅव केप्ट दीस इंग्लिश रेटेड ड्युरिंग द वीकेंड्स वय ब्रेस्तारा शुक्रारा शनिवारा मोगाचनो ही रेतेर आसतली 15 तारखेतान 15 16 17 18 तारखे पर्यंत द English retreat is on the weekend. It is a golden opportunity for you to bring along your children because children are studying in English medium. They understand English well. It is a golden opportunity to listen to our faith in English language and yes, treasure the word of God in our hearts so that our children will have not only a wonderful secular welfare and growth but also spiritual welfare and growth. तुमकां समेस्तां कुरपेचो दीस हांव मागतां. सोम्या मंदिरान गाव नवी गीता अर्गां दिवन तुका सोम्या आमी हरसिता येता सोम्या मंदिरान गाव नवी गीता अर्गां दिवन तुका सोम्या आमी हरसिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. भाऊ मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो आज आम्ही भाग्यवंत गोन्सालो गार्सियाचो उडास करता. गोन्सालो गार्सिया आमकां भारताच्या क्रिस्तांवांक भोव मोगाचो आनी मानाचो सांत जावन आसा. तो मुंबयच्या बासेईन वा वासेई म्हणल्यार त्या जाग्यार तो जल्मलो. भारत देशांत जल्मून जाल्ल्या पैकी तो पयलो सांत आनी भाग्यवंत म्हणून पवित्र सभेन मानून घेतला आनी परगटला. ह्या सांतातय म्हाकाय तुकाय एक भागी भरवोसो उदेता. आमी सांत जावयेत भाग्यवंत जावयेत मात न्ही आमकां भाग्यवंत जावंक सांत जावंक आपोवणें मेळ्ळां. हो सांत एक लायक जावन आसा. व्यापार वैवड ताणें केलो जापानांत तशेंच फिलिपिन्सांत पूण देवान दिल्लें आपोवणें स्विकार करन भावार्था खातीर जियेलो आनी भावार्था खातीर रक्त साक्षी जावन म्हणजे रगत व्हारावन ताणें ताचें जिवीत सुफळ करून घेतलें. तर मोगाचें एक घडी भर आमी दोळे धांपून आमच्या जिविताचेर दिश्ट घालया. आमचो भावार्थ जियोनच्यान आमचें थंय तसली खतखतीत जळच्या उज्या सारकी उमेद आसागी वा आमचो भावार्थ शेळेला भावार्थ जियोंक आमचे ती आसची उर्बाई उणी जाल्या हेरां मुखार आमी क्रिस्तांव पवित्र आनी भाग्यवंत म्हणून आमी दाखोवंक इन्कार केला. ताच्या बदलाक आमीच खोटी काळोखाची अंतकाराची जिणी जिवन हेरांकी त्या काळोखाच्या जिविताक वडलां. तर देवा कडचें बक्षाणें मागया आनी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायत ती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पसत भगवंत सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत
कुदकर सोमियाका कुदकर. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, गॉन्सालो गार्सिया तुझ्या भगेवंत रक्त साक्षान भावार्था खातीर कस सोसून आनी मरापर्यंत भावार्थान तीर रावून संवसाराचेर ताणें जैत वेलें. ह्या दिसाचो आमी भक्तीन उगडास करता. ताचें जैत संतोशान संभ्रमून ताची देख घेवन भावार्थान तीर रावूंक आनी तोच भावार्थ धैर्यान परगट करूंक आमकां हर एकल्याक कृपा दी. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयण्यानो, आमच्या जिवनाच्या सर गणितांनी दीग सोंसणिका वरवीं देवाचे सेवक म्हणून आमी दाखोवन सोदता. संकश्टामध्ये, गरजामध्ये, अडचणेमध्ये, जेरबादाचे मार खाताना, बंदेंत लोळोन आसतना आनी उसांबाळ्यामध्ये पुरासनेन चलवताना, न्हीद कळटाना वा उपास काडटाना आमी देवाचे सेवक म्हणून दाखोवन दिता. तशेंच नितळ मनान, जाणवायेन, दीग सोंसणिकायेन आनी दयाळ स्वभावानी आमी क्रिस्ताचे सेवक म्हणून दाखोवन दिता. पवित्र आत्म्याचेर, निश्कापटी मोगाचेर, आमचेच शिकवण्याच्या सताचेर आनी देवातावन येवचे सामर्थ्याचेर खरी पातयेनी दवरून आमी आमच्या नितीवंतपणाच्या आतेरान झुजता आनी आमकांच राखता. मर्याद वा अवमर्याद, कीर्त वा अपाकिर्त हे लेखी नासतना आमी जियेता. आमकां पोटकेरे म्हणटात तरी आमी सत उलयता. आमकां परकी कशे लेखतात तरी आमी सगळ्यांक वळखीचे. आमी मरणाचे तनेर पावले बरी दिसता तरी आमी जिवेस आसा. आमकां मारन बडयल्यात तरी आमचेर मरणाचें प्रमाण पडोंक ना. आमी दुखांत आसा तरी सदांच संतोषभरीत आसा. गरीब तरी जायत्यांक आमी ग्रेस्त करता. कांयच नासलेले तरी आमचे कडेन सगळें आसा. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो सरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरसी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. काळोखाच्या बुवारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भिवचो ना. कित्याक तूं म्हजे सवें आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका धैर्य दितात. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. गर्द जेवण म्हज्या दुस्माना उजीर तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजे माथेंत तुवें मागताय. म्हजें कोप बरोवन वमतता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दयामया म्हजे सवें आसतली आनी सर्वेस्पराचे घरी सदांकाल हांव जियेतलो. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. ते तुमकां निती सभा अधीन करतले आनी सिनेगॉगांनी तुमकां जरबान मारतले. म्हज्या पासत तुमकां राया आनी अधिपती मुखार जडतेक रावयतले. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
परमेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सात मातेवा प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. दवळ जेजून 12 जाणांक अशी ताकीद दिवन म्हळें, मनशा लागीं 17 येन सोला, कित्याक ते तुमकां निती सभा अधीन करतले आनी आपल्या सिनेगॉगांनी तुमकां जरबांद मारतले. म्हज्या पासत तुमकां राया आनी अधिपती मुखार झडतेक रावयतले. पूण तांकां आनी हेर जातीच्यांकी तुमी साक्षी जातल्यात. तुमची झडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण तुमी चिंता करिनाकात. कितें उलोवचें म्हूण तेच घडये तुमकां कळीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय, बगार तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोस तुमच्या उदेशी उलयतलो. भाव भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक जिवेशी मारच्याक धर्न दितलो. भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडटलीं, तांचो जीव काडयतले. आनी तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणले खातीर समेस्त तुमचो द्वेश करतले. पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बाचाव जातलो. समया जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. समया जेजू क्रिस्त थंय मोलाधीक भावानो आनी भयण्यानो, आज आमी गोन्सालो गार्शियाचो उडास आमी करता. 1550 इसवेंत बासैन वा वासई मुंबय हांगासर तो एक देवत कुटुंबाक जल्मलो. 1552 इसवेंत इन 1552 सांत फ्रांसीस सावेर गोंयांत खळमीच नासतना वावून जापानाच्या वाटेर या चायनाच्या वाटेर आसतना तो मरण पावलो. भाग्यवंतांचें जिवीत आनी तांचें मरण आमकां आमच्या भावार्थांत थीर रावोंक आनी धैर्यान परगट करूंक एक प्रेरण जाता. सांत फ्रांसिसाचें जिवीत आनी मरण आमच्या भारत देशांत आसलेल्या क्रिस्तांवांक एक विशेष प्रेरण जावंक पावता. आपल्या भुरग्यांक विशेष देवबिरांत वागयतात आनी ताका सेमिनारीक धाडटात. गोन्सालो गार्शियाची आवय आनी बापूय फ्रांसिस्कन जावंक ताका धाडलेले. फ्रांसिस्कन त्या धार्मिकांनी ताका थंयसर फिलिपिन्सा व्हेलो, थंय थावन ताका जपाना व्हेलो. पूण ताका सेमिनारींच रावोंक जालें ना. मदघात ताणें सेमिनारी सोडली आनी सेमिनारी सोडून तो बिजनेस करूंक लागलो. ताका जपानाची भास येतली, फिलिपिन्स भास येतली, देखून जपानांत आनी फिलिपिन्सांत तेवशीन आनी हेवशीन तो व्यापार वहिवाट करनासलो. पूण ताच्या काळजांत ताका फक्त एका तराचें उणेपण, एका तराचें एक खालीपण, आपणाक देवान दिल्लें देव आपूण जिये जय म्हणून तो फ्रांसिस्कन मेळाक भरती जावंक वेता. आनी थंयसर एक लायक मिशनरी जावन लायक जावन तो सुवार्ता परगट करूंक सुरू करता. आनी त्या वेळार थंयसर जपानांत धगधोणी उपजाल्ली. थंयसर जायत्या क्रिस्तांवांक खुर्साक बांदून घालून तांकां तीर मारून लगाड काडटले. आनी कालच्या दिसा तो उडास आमी केलो. मिकी आनी ताचे जायते सांगाती तांकां त्या काळासर राय थंयसर जपानाचे ते हुकूम दितात. तांकां खुर्सार ज्या खुर्सायल्या जेजूक ते परगट करतात तेच परीन तांकां खुर्सायचे आनी तांकां लगाड काडीचे म्हणून फर्माण दितात. ह्या वेळार मिकी आनी ताच्या सांगात्यांक तांचे पैकी एकलो गोन्सालो गार्सिया जपानांत थंयसर तांकां रुखाक बांदतात. हांव त्या जाग्यार गेलां. त्या जाग्यार जायत्या जाणांक थंयसर खुर्सायलें जावन आसा. थंयसर तांकां खुर्साक बांदलें आनी तांकां खावंक जेवंक पियोंक कांयच दिनासतना सोबार दीस तांकां कश्टले आनी तांच्या आंगाक तीर मारतले. ते बाणां या एरोज ते भाले तांकां मारतले आनी तांकां कश्टितले. गोन्सालो गार्सिया ताजे सगळे कुडीचे रगत सगळें ताणें वारयलें. जाल्यार भावार्थांत अखेर पर्यंत थीर रावलो. थंय खुर्सार उमकळो नासतना सयत ताणें सुवार्ता परगट केली आनी जायत्या जाणांच्या कन्वर्तरपणाक परिवर्तनपणाक जायत्या जाणांनी क्रिस्तांव भावार्थ स्विकार करूंक आनी ते सोजेर शिपाय तांकां कश्टितले. तांणी सयत परिवर्तन जावंक गोन्सालो गार्सिया कारण जालो. खुर्सार ताणें ताच्या दुस्मानाक बक्षिलें, शिपायांक ताणें बक्षिलें, जापानाच्या रायाक आनी सगळ्यांक ताणें बक्षिलें. सगळें जापानूच कन्वर्टर जावचे खातीर क्रिस्ता जेजूक वळखोवचे खातीर ताणें मागलें. मोगाचे न्हू, ह्या दिसांनी तुमी बरें गमान दिलें जाल्यार हर एका दिसा म्हणल्यार बरी ह्या जाग हांगासर तांबडी मस्त आयकी नासतात.
म्हणजे ह्या हप्त्यात जायत्या रक्तसाक्षाची देख आमच्या दोळ्या मुखार आसा. सोमाराच्या दिसा आमी उगडास केलो सांत आगाताचो. सांत आगाता 3ऱ्या शतमानांत एक रक्तसाक्षीण जावन मरण पावता आपले अंवकारपण सांबाळच्या खातीर. आनी ताज्या उपरांत सांत मिकी आनी ताच्या सांगात्यांचो आमी उडास केलो कालच्या दिसा. आज आमी गोन्सालो गार्सियाचो भारत देशाचो पयलो भाग्यवंत सांत ताचो आमी उडास करता. आनी म्हाका जेन्ना ह्या हप्त्यांत हेर जायत्या सांता सांतिणेचो आमी उडास करता. फाल्यां सांतीण बाकीताचो, ती फालिस्तिनाची पूण भारत देशाक आयिल्ली एक धार्मीक स्त्री आमच्या फादर मुल्लस लकी आसच्या त्या भितरल्या मंत्रीच्या खोवेंतान वय ती जियेल्ली. तिचो उडास करतना म्हाका जेन्ना आमकां विशेश उमेद येजय, एक विशेश उजो आमच्या काळजांत उपजा जाय. हांवें आनी तुवें भाग्यवन जावंक देवान आपोवणें दिलां. हांवें आनी तुवें एक केवल सादें क्रिस्तांव जिणी जियेल्यार पावना. हांवें आनी तुवें समयातय एक परजडीक देख जाय. तुमी जावन आसा संवसाराचो उजवाड, तुमी जावन आसात परतवेचें मीठ म्हणून समया जेजून सांगलां. म्हाका जेन्ना जेवणाक खंयच्या खाणा वस्तूक आमी मीठ घालता आसतना इल्लेशें मीठ घालता. आमच्या भारत देशांत जायतो लोक क्रिस्तांव न्हय आसा जावंक पुरो, केवल 3% या केवल थोडेच जण खरी क्रिस्तांव जिणी जियेता जावंक पुरो. तांच्या पैकी एकलो हांवें जायजय, तुवें जायजय. आमी देखी बरीत क्रिस्तांव जिणी जियोंक आनी भाग्यवन जावंक सांज जावंक देवच आमकां कृपा दिवन ती कसली दगदवणी आसल्यार, कसले विरोधपण आसल्यार ताचेर जैत व्हरूंक आनी अखेर पर्यंत भावार्थान तीर रावंक समी जेजू क्रिस्त कुमगाराच्या सक्रामेंतान आमचे थंय येता. तो आमकां कृपा दिवन दी. आमेन. सोम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिलें तुवें ओपून दिता सर्वस मुझे या उंड्या वायना सवे अस्कत वो जीव भेटून दिता स्वीकार कर म्हूण परता खुशी तुजी करूंक येता आदार तुजो दी म्हाका घे सोम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिलें तुवें ओपून दिता सर्वस मुझे या उंड्या वायना सवे. भावा भयणीनो, आमी बेटोनचे मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवय सर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस यादवाक सर्वेस पौर म्हणून घे. भोव पवित्र बापा, तुज्या भाग्यवंत गोन्सालो गार्सिया रक्त साक्षा उगडास करून ही देणी तुका समर्पिता. ती तूं दयाळेन मानून घे आनी तीर भावार्थान तुजें नांव उसारून तुका साक्ष दिवंक ह्या बलिदाना वरवीं आमकांय घटाय दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय भोबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवीदारांनी सासनाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. गोन्सालो गार्सिया तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी सोलोनांनी आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. ह्यास परी तुका साक्ष दिवच्याक आमकांय तूं घटाय दिताय आनी आमच्या अस्कतकायेचेर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजेंच बोळ संपूर्णयेन पर जळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगता आमी प्रतिमेचेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. सर्वेस porto सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी
बापा तू खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच खुशेन कश्ट मरण ससूंगवेच्या आदीं समियान जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच समियान जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी काल्स घेतली. सर्गींच्या बापा तुका ताणें नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोणा वरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सडवण कर, जय क्रिस्ताचे जय. बापा जेजूच्या मरणासानी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं पवी समेत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या हर एकल्यान आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे परसळीत कामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजेतीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यांत. सांत गॉन्सालो गार्सिया, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोझेफ फर्नांड मेड्स, येसविडीचे ते मारतीर त्या सगळ्या सांता भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. समियान जेजून शिकयलें तें मागणें भोव भक्तीपणी आमी म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत सवस्त काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकाच्या वायट सवयांतले सुटय आनी सर तरेच्या अवघडांतले आमकां तूं वाटय. कित्याक रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें. आमकां शांती समाधानान आनी एकवटान जियोंक फाव कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी बुजावण सदांच तुमचे सगळें आसो. माया मोगाचो गुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. शालोम. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी
कुर्सार आपली कूड मारता रगत वरयता आमकांय आमच्या भावार्थान घट करता ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी सुमिया तुवें निद्रेचे म्हाका फावना जेवत्रान म्हाका भलायकी म्हणटली क्रिस्ताची कूड आणि रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळू आमेन Yemuja calza, Yemuja calza, Jesus Sarbondara. Yemuja calza tani bhida tem cerca, Jesus Sarbondara. मोगाळा जेजू तूं भोव पवी सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव सत मानता म्हज्या काळजाक हांव तुका स्वागत करता कश्टा धगधोणे मदें म्हज्या भावार्थांत थीर रावूंक तो परगट करूंक सकाळां बोगसूंक सकाळां सांगता माया मोगान जियोंक म्हाका तुजी कृपा दी तुजे तावन म्हाका पयस सरोंक केदींच सोडी नाका आमेन प्रार्थोया सर बळिश्ट आनी भोव मोगाळ देवा रक्त साक्षाचें जिवीत आमकां प्रेरण जावन आसा तुज्या पुताच्या कुडी रक्तान तुवें आमकां नवी घटाय दिल्याय ह्या कृपे देण्यानी सदांच भावार्थांत रावोंक तो परगट करूंक आनी अखेर पर्यंत माया मोगान हेरांक बोगसून हेरांची सेवा करून जियोंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू भोव मोगाचे न्हू येवच्या शनिवारा एका दिसाचे रेतीर आसा येवंक विसरा नाकात आनी येवच्या हप्त्यांत इंग्लिशांत विशेष रेतीर आसा 15 तारखेतावन 18 तारखे पर्यंत उडासोरा ब्रेस्तारा शुक्रारा शनिवारा ही रेतीर आसतली वीकेंड्स रेतीर प्लीज कम अँड जॉइन अस अँड लेट अस रिसीव showers of God's grace. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार हालेलुया हालेलुया सोम्या काम अर्गा दिव्या हालेलुया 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 सोम्या काम अर्गा दिव्या हालेलुया सोमी आमचो सोडबोंदार सदांच आमचो भुजबोंदार सोमी आमचो सोडबोंदार सदांच आमचो भुजबोंदार राखता आमकां एक दिसा दिवता सोवादा राखता आमकां एक दिसा दिवता सोवादा हालेलुया हालेलुया सोम्या काम अर्गा दिव्या हालेलुया. Dear brothers and sisters in the Lord, we are beginning the Lenten season, and this month, February 14th onwards, we have a special English retreat from February 15th to February 18th. February 15th, Thursday, evening 6 p.m. to 18th, Sunday, till noon. So we welcome you to this special English retreat. Do spread the word, share the word, do come and be enriched by the word of God in this season of Lent, season of grace. God bless you.